रानटी जनावरां लोक वस्तेत येवपाक लागल्यात, पिकावळींची नासधूस करपाक लागल्यात. हाका लागून लोकांक लुकसाणेक तोंड दिवचें पडटा. होच विशय विधानसभेच्या तिसऱ्या दिसा सभाघरांत चर्चेक आयलो. गावात माकडा सयत हेर रानटी जनावरांचो वावर आडोवपा खातीर राना खात्यान कसली पावलां उबारल्यात काय म्हूण दोतोर चंद्रकांत शेटयेन विधानसभेत प्रश्न केलो. तशेंच कर्नाटक आनी केरळ सरकारान ह्युमन अँड वायल्ड लायफ कॉन्फ्लिक्ट मॅनेजमेंट एक्टा प्रमाण काम करून शेतकारांक दिलासो दिला. गोंय सरकाराची हे विशीं कितें भुमिका आसा असो प्रश्न युरी आलेमाव हांणी केलो. राज्यांत वाडत आशिल्ल्या मनीस आनी वन्यजीव संघर्शाच्या फाटभुंयेर सरकार नवें धोरण हाडपाची तयारी करता. केरळ आनी कर्नाटक राज्यांनी चालीक लायिल्ल्या धोरणाचो अभ्यास करून गोंयांतूय मनीस वन्यजीव संघर्ष व्यवस्थापन धोरण तयार करतले, अशी माहिती रानमंत्री विश्वजीत राणेन दिली. हे धोरण तयार करपाक सरकाराक कसलोच त्रास ना. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे कडेन चर्चा करून निमणो निर्णय घेतले, अशें मंत्र्यान सांगले. हो जो माकडांचो जो हल्ली माकड जे आसात ते इतले हल्ली त्रास करतात की लोकांची जी घराभोवती झाडां लायिल्ली असतात ताचे आंबे म्हणा सुपारे म्हणा स्पिकर्स डिस्टर्ब करपाक जायना म्हणून सांगता सुपारे म्हणा केळ ही जी सगळी आसा ती इतली नासधूस करता स्पिकर्स आणि ही लोकांची परत परत कंप्लेंट असली. ही कंप्लेंट असली म्हणून हांव एकदा स्टार क्वेश्चन घातलेलो, दोनदा 0 ओवर घातलेले आणि आता जर इतले जाल्यार म्हाका तांकां भंय बी काय ना. खास करून आमच्या लाठंबरसा एरियेक आसा ते सरळ घरान वतात. Kerala and Karnataka have enacted laws, human wildlife management, conflict management policy. Can the minister tell the House whether this policy or whether you would take any such dedicated policy, keeping in mind, looking at what Kerala is doing, what Karnataka is doing, 25 years across all the constituencies, there is no policy. So will you come with this framework? Mandi LOP question विचारांनी. Yes, will you come with this conflict management framework? आताच एलओपीन जे सांगलेले आसा की हांवें आताच सांगला की ह्या सेशनाचे पयलीं म्हाका पॉलिसी जर सांगले दुसऱ्या राज्यांतले हाडून ताबडतोब हाडपाक लायता ताका आयजूच सांगता मेल धाड म्हणून तेंचे कावंटर पार्टाक जे कितें बरे प्रॅक्टीस आसा ते इम्प्लिमेंट करपाक हरकत ना. पूण हांव बेश्टो आवट एंड आवट वचून अनावन्स केल्यार योग्य जावचें ना. मुख्यमंत्री कडेन दाखोवन की बाबा आमी हें आमच्या राज्यान आमी करूं शकता तेंचे कडेन चर्चा करून आनी आमी मागीर योग्य ती पॉलिसी ह्याच एसेंब्ली जावपाचे पयलीं तो स्ट्रक्चर कसो आसतलो. कारण तुमी जे म्हणटा की 0 आराचे तुवें न घेतल्यार बी आमकां सगळ्यांक त्रास जाता तेजो. आमकां त्रास जाता ते डिपार्टमेंटाक पावपाचें 0 आर तो विशय लागत ना कित्याक प्रत्येक कडेन हो विशय आसा आनी हे ऑनगोईंग विशय आसा. हे आयजूच काय खेतीचो विशय जावंक ना. हे आयज रानान जे फ्रूट बेरिंग ट्रीज जे लावंक जाय आशिल्ल्यो कितें कितें केलां इतल्या वर्सां ह्यो सगळ्याचे हांवें कंटिन्यूस हांव तेंचे कडेन चर्चा करीत आसता की हे करूंक ना जाल्यार आमकां त्रासदायक आनी शेतकऱ्यांक त्रास जायत रावतलो, लोकांक त्रास जायत रावतलो. आतां हालींच आमी पळयलां की जे आमचे पॅन्थर्स आहात ते गांवांनी येता ते लोकांचे फुटेजेस लोक शेअर करता. हे कित्या खातीर? कित्याक प्री डेन्सिटी जे गोंयान आहा सामकें कमी आहा आनी हे कमी असल्या कारणान मागीर ते तांकां बिकॉज ऑफ फूड ते देन गो आउट ऑफ द फॉरेस्ट एरिया एंड दे गो इन टू द विलेजेस, दे गो एंड पिक अप समबडीज पेट डॉग, दे डू सर्टन थिंग्स एज अ रिजल्ट ऑफ विच it is important for us to create that type of ecosystem in the forest. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.